Like, subscribe, and get notified. At Arnhem, KPM, a group of dedicated women farmers has been cultivating yam, in Konkani it's called Kanga, for over 40 years, continuing a traditional form of farming despite numerous challenges. These women, Pratiksha Velip, Prashanti Velip, and Chandravati Velip, all from the ST community, grow various types of yams such as Jat Kanga, Cat Kanga, and sweet potatoes. आजकाल तुम्ही पळयतात आसतले की गावातली ज्यो बायलां आसात ह्यो मार्केटांनी तशें फुटपाथांनी तुमकां झाडकणगां काटकणगांच्यो राश्यो घालून विकतना दिश्टी पडटात। आता ही जी आसात ह्यो ज्यो बायलां आसात ह्यो जी झाडकणगां जावं या काटकणगां जावं ही जुनाक रोवपाक सुरवात करतात आनी आता ह्या म्हयन्याक ती काडपाची जो प्रोसेस आसा सगळो स्टार्ट जाता। आता हांव आसा अण्ण्या केपें भागांत आनी तुमी म्हाज्या फाटल्यान पळोवंक शकतात ह्यो सगळ्यो बायलो ज्यो आसा आपापल्या मळांनी ही जी झाडकणगां आसात ते काडपाचे कामाक सुरवात केल्ली आसा तेणी आनी ती म्हणटात की ही सगळी रोवपाचो जो प्रोसेस आसता हो खूब कठीण आसता। हेजे भुरग्या भशेन केअर घेवपाक पडटा ह्या झाडांची आनी मागीर खंय तरी बरी कणगां मेळटात। दीक्षा प्रेमानंद वेळीप, माझ्या प्रशांती प्रकाश वेळीप, अमरावती चंद्रकांत वेळीप। आम्ही कणगां रोवंक लागल्या 40 वर्सां जाली। भाटकारा रुगार आमगे काय स्वता काय ना। आम्ही धवे कणगां रोयता, तांबडी रोयता, झाड कणगां रोयता, चिरकी रोयता आनी काटकणगां रोयता आनी आमी लोकांल्या करून खाता। आमी थोडी बाजारां वयता विकूंक, थोडी अशी गांवां घेवन भोंवता, थोडी बिश्टी रस्त्यार बसता आनी कणगां खोपयता आमी पयलीं मेरेन निवळ करून घेता। हें सगळें तासून तण काडून घेता। पयलीं तण काडून घेता, मागीर कणगां रोयता मागीर पाल घालता, सारी घालता आनी मागीर नडटा, माती घालता, तशें करून करता आमी। खूब त्रास पडटा रे आमकां करपाक। 2 फावटी सारी बी घालूंक पडटा। दुकरां लागून कितें अशें करून लायटी आनी कितें करून दुवरी घालूंक जायी। दुकर आमकां दवरना, खावन वयता दुकर बी। कितें केल्यार मेळना आमकां, अशें करून लायटी बी बांदून दवरता पळय। The farmers begin planting in June during the monsoon and harvest their crops in November. They grow yams on others' land, investing their own money without any government aid or subsidies. After harvesting, they sell their produce along roadsides and in local markets. कणगां मरे पावसा लागून न्हू बरी जालना। ती माती बी घातली न्हू अन्नून येयली जाल्यार कणगां बरें फुलोवन बरें मोठी जाता। बरी मोठी जालना, ल्हान आहा कणगां। हय, बरी हें जाल्यार फुलोवन येत न्हू कणगां, बरी जालना ती, बारीक आसा कणगां आमगेली। हय, आमगे मरे केले न्हू दुकर दवरना। मोर खाता, दुकर खाता, वय मोडून खाता। हय, तशें करून मरे जायना केलें खबर आहा तुका। मोरां लागून, जनावरां लागून फॉरेस्ट मारून खालें जाल्यार फॉरेस्ट धरता न्हू रे। उपाय ना आमकां काय। शेत केल्या तशें, कणगां केल्या तशीं, सगळें तशें। फॉरेस्टा लागून कोता येना न्हू मारपाक। फॉरेस्ट मारल्यार धरता आमकां, उपाय ना मारपाक। बेश्टे आमी करता धंदो। बरें कितें उज्ज घालूं जायो, कितें अशें करून लायट बांदून आमी करून खाताय। लोकांल्या आपल्या स्वता कांय ना रे। तशें करून आमकां हेल्प करपा जाय रे आमदारांनी, मंत्र्यांनी। आमकां मरे कसलो करून न्हू फायदो ना। सरकारान ना आमकां कितें करून दिवं जाय। आमी दुसऱ्याल्या करूंक जाय, हेल्प करूं जाय न्हू सरकारान। आमी गरीब मनशां न्हू, कितें केलें आमगे धंदो जाता रे म्हळ्यार करपा जाय। सरकारान बी आमकां कितें मदत करूं जाय रे गरीब लोकांक। सरकार आपण मत घाल तरी येता फुडें, आमकां हेल्प कोण करना। हेल्प करूं जाय न्हू तेमीन सरकारान। मत घाल तरी या बाय बाबा करून फुडें येताय। अशें कोण आमगे वचपूच करना। गरीब मनशी पळयना, श्रीमंत पळयना। श्रीमंतांक पळोवपाचें जाय, आमदार मंत्री कसली करताय। आमकां गरीबांक कोण पळयताय, जाय तेन्ना फुडें येवपाचें। हय मरे एग्रीकल्चरान कितें उपाय आमकां कांय हेल्प करना न्हू। मिरसांगो बी हाडटा आमी, हें करता, कश्ट करता, रोयता, खाताय। कितें उरलें जाल्यार विकपाचें आमगेलें एग्रीकल्चरान। मिरसांगे बी हाडटा, मिरसांगे झाडां मरताय बी, कितें बरें वखद बी कितें दिनाय ती आमकां। लेट येताय आनी मागीर सांगताय। एग्रीकल्चर आमकां हेल्प करताय ना। Calling it a traditional farming practice, the women say they continue it to keep their heritage alive, even though they are unsure if the next generation will continue the practice.
Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop number to Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition.